नमस्कार. समेस्तांक माये मोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की ह्या दिसांनी गोंयभर तशेंच भारतभर जनते मदीं एक भक्तिभावाचें वातावरण तयार जाल्लें आसा. तें म्हळ्यार प्रभू श्री रामचंद्रांची 77 फूट उंच लांबयेची धातूची मुर्ती श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ काणकोण पर्तगाळी हांगासर विराजमान जाल्ली आसा. 28 नोव्हेंबर 2025 सालान भारत भुंयेचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी हांच्या हस्तुकी ह्या महाकाय मुर्तीचें अनावरण सोहळो पार पडलो. लाखो भक्तांची उपस्थिती ह्या कार्यक्रमाक लाभली. तर ह्या संबंधीचो एक आदराचो नियाळ घेवपाक आमकां साथ दियात आनी ह्या चित्रीकरणाचो आनंद घेयात. गोंयांतली नदी कुशावतीच्या नयनरम्य तशेंच चमकदार व्हांवतल्या नदीपात्राच्या तीरार हो गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ स्थिरावलेलो आमी पळयता. सुंदर अशा निसर्गाचो तेंको घेवन ह्या मठाची स्थापना जाल्ली आसा. पांचवेसार भोंवतण आनी स्वच्छ वातावरणान हो परिसर भरलेलो आसा. तुमी पळयता गेली 550 वर्सांचो इतिहास ह्या पर्तगाळी जिवोत्तम मठान रचलेलो आसा. तेन्ना एक नदर मारुया ह्या मठाच्या चौफेर वास्तूचेर. पार्किंग जय श्रीराम. प्रभू श्री रामचंद्रांच्या ह्या अद्भुत इतिहास लाभलेल्या मठा संबंधीची अधिक माहिती जाणून घेवपा खातीर आमी निवडला ह्या परिसरांतले स्थानीक तशेंच ह्या मातयेच्या रंगान मिसळलेले रहिवाशी शिरीश आचार्य. तांचें हांगा एक ल्हानशें भुसारी दुकान ह्या पर्तगाळी मठाच्या एकदम बाजूक आसा. सरळ साद्या राहणीमाना बरोबरूच हे अत्यंत मेहनती व समाधानी वृत्तीचे आसा. बाई, तुमचें नांव कितें? आचार्य शिरीश आचार्य म्हळ्यार शिरीश आचार्य म्हटलें न्ही तुमचें नांव. ह्या देवळा बद्दल कितें म्हायती सांगा. ह्या देवळा सद्या 5.5 वर्स जाल्ली सर. देवळाक ह्या 5.5 वर्सां जाली. हातूंत 23 स्वामी जावन गेल्ले सर. 23 स्वामी. हे आसा ते आतां 24वे विद्याधीश तीर्थ स्वामी. एक सांगा, ही रामाची मूर्ती कितली फूट आसा? 77 फूट आसा. 77 फूट धरून म्हणजे सगळो चौथार जो आसा सकयल तो धरून 77. आनी बसोवपाक कितकेशे दीस लागले? कमीत कमी बसोवपाक 1 म्हयनो लागलो. 1 म्हयनो वयरूच लागून तशें. 1 म्हयन्या वयर करपाक 3-4 म्हयने लागले. आनी खंयच्या गांवच्यान हाडली आसतली? ती कर्नाटकांतल्यान हाडल्या. कर्नाटकांतल्या. कर्नाटकांत वचून हाडल्या. कर्नाटकांत एकच पार्ट आयला. पयलीं पांय आयले, ताजे नंतर मदीं कमर आयलें, ताजे नंतर धड आयलें, ताजे नंतर तकली आयली, मागीर हात आनी शेला बिला सगळे आयले. अशी तयार करून हांगा वेल्डिंग करून बसयला. म्हणजे एक भाग हाडून मागीर ट्रकांचेर बसयला. मागीर हांगासर ते असेंबल केला. ते बसोवपाक स्पेशल लोक हाडिल्ले. आनी ही आतां मुर्ती आसा ती कसले धातूची? ती गुजराताक हें बांदलां पटेलालें. ताणेंच ही मूर्ती तयार केल्या. सरदार पटेलाच्या कारागिरांनीच ही केल्या. ही मूर्ती तयार केल्या. ताकाच हें केलें म्हूण आयकता. अशी हांवें भायल्यान आयकल्ली गोश्ट. ह्या गांवचें नांव कितें? पर्तगाळ. पर्तगाळ म्हणून ह्या मठाक पर्तगाळी मठ म्हणटात. पर्तगाळी मठ म्हणून जिवोत्तम मठ म्हणटात. जिवोत्तम मठान जिवोत्तम स्वाम्यान बांदिल्लो तो मठ. जिवोत्तम स्वामी. जिवोत्तम मठ म्हणटात. पुस्तकालय म्हणून तातूंत तांगे तें सगळें संग्रहालय आशिल्लें. ती माळी जुनी जातरी तांणी उडोवन आतां ती माळी उडयली ते संग्रहालय. आनी व्हडली हें करून मुखार ती चावड्यो बिवड्यो बसपा आशिल्लें तें सगळें उडोवन तांणी वॉल टॅप केलां.
आनी नवीन हें केलां सगळें आनी सगळीं रुमां सगळीं रावपा वेवस्था तशी केल्या. पाठशाळा बी बांदपाची तयार चलता. लोकां पाठशाळी मास्तर बिस्तर कोण आयल्या तांकां स्पेशल रूम बायलांक घेवन रावपा मेळपाचे रूम बांदल्यात. आं लोकांक रावपाक म्हणजे सुदारणा बरी जाल्या आनी फॅसिलिटी बरी दवरल्या. प्लस तुका भायल्यान आयल्यार रावपाक रूमय मेळटात. AC रूम जाल्यार मेळटात, सादे रूम मेळटात. अशी वेवस्था केल्ली आसा. म्हणजे रावपाची सोय बरी केल्या. केल्ली आहा. दिल्ली चंपाषष्ठी गांवच्या लोकांली चंपाषष्ठी ही हांगासरल्या गांवच्या लोकांची उत्सव आशिल्लो. प्लस तांगेर स्वाम्यालो रथ आयिल्लो. स्वाम्यान कितें केल्लें 55 कोटी जप केल्ले ह्या प्रोग्रामा खातीर. 5,555 कोटी कितें केल्लें जपाचें हें पळय ताजो रथ तयार केलो. प्रत्येक केंद्रा वचून आयलो तो. काशीसान सोडिल्लो तो रथ 26 तारखेक पर्तगाळ पावला. आनी 27 तारखेक कितें जालें? 27 तारखेक ह्या कार्यक्रमाक उत्सवां स्टार्ट जाले. हांगा पारायण त्या जपाचें पारायण चलता. म्हणजे होमाक होम घालून ताका तें तूप घालून संतर्पण करतात. हें आतां होम हवन डेली चालू आहा सकाळ फुडें. हो उत्सव आतां कितके दीस चलतलो? 7 तारीख पसून चलतलो डिसेंबर 7 तारीख डिसेंबराच्यान तांगेलो तो येवत हाजो कार्यक्रम आसा. ह्या जिवोत्तम मठान कितके उत्सव जाता एका वर्साक? हांगा मेन आशिल्लो कार्तिकनोम, रामनोम, नागपंचमी, गणेश चतुर्थी, कृष्ण जन्माष्टमी आनी वचम. तातूंत म्हाका हांगा बुसाडी दुकान आसा. हें दुकान तुमचें? एक सांगा, तुमच्या दुकानाचेर सेम रेटीन तुमी दवरलात ताचें कारण कितें? कारण कितें म्हळ्यार हांगा पळय जे आतां भावीक आयल्यात, देवस्थानां आयल्यात, तांगेली लूट करप न्ही. आमकां जें कितें प्रॉफीट ताजेर बनार हांगा गिरायक नाशिल्लें, लोक वस्ती नाशिल्ली. हे कसले प्रोग्राम जावन म्हाका जो आतां त्या कामगार येवन म्हाका जें पळय गिरायक जालां तें रामदेवा कृपेन जालां आनी स्वाम्याली कृपेन जालां अशें हांव मानतां. त्या मनशांनी परत त्या देवस्थानां आयिल्ल्या लोकांनी लूट करप न्ही हें म्हाका मेन हेतू बरो आसा तुमचो. अशा निस्वार्थी आनी प्रामाणीक नागरिकाचे आमी खूब आभार व्यक्त करता. हांगासरल्या ह्या 10 दिसांच्या कार्यक्रमाक यशस्वीरित्या पार पाडपा खातीर आनी लोकांची उत्तम सोयीसाठी सरकारा बरोबरूच ह्या मठाच्या वतीन लोकांक यो वच करपाची खास वेवस्था केल्ली आसा. च्या जेवणाची उत्तम बरी सुटसुटीत सोय केल्या. संध्याकाळ रात्रीचे मनोरंजनाचे कार्यक्रम आयोजीत केल्या. तेन्ना सगळ्या भक्तांनी तशेंच इच्छुकांनी ह्या श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाक अवश्य भेट दिवची. देव बरें करूं. जय श्रीराम.